लव मामलेदार DYSP तसेच आमचे गोयचे आमदार म्हणजे फोंड्या शहरातले आमचे असेंब्लीचे आमदार आज ते आमचे एक्स आमदार ते आज आमच्या मदीं ते उरले ना. अशें कितें इन्सिडेंट घडलो आनी तेंच्या मनार तेणी लावन घेतलो आनी तांकां हार्टाचेर हे येवन ते हयात ना. तुमकां खबर आसा तेंच्यांनी सदांच लोकांक लागून न्ही न्याय दिवपाक लागून झगडले ते. तांकां खोटें कितें बरें दिसनासलेलें. जे खरें आसा ते दुस्मानाचें सुद्दां जर खरें आसा जाल्यार ते खरें उलयताले. आज ते आमच्या मदीं ना. कितें जालें? एक रिक्षावालो मातशेची गाडयेक लागून वादावादी करता आनी सामको काडटा तो थापड मारता. तेज्या वयाचो सुद्दां मान मर्यादा कांय दवरिना. कितें चल्लां काय हें? खंय पावला काय हो देश? की खंय कितें कांच कळनासतना अशें कितें जालें म्हणून तो कितें भाट मागतालो, तो कितें तुजें घर मागतालो की तुजी प्रॉपर्टी खातालो, कितें खातालो म्हणून ताका काडटा ते थापड मारता. आनी अशें करून तेंच्या ते मनाक लागून रावल्या कारणान तेणें तोच विचार केलो. केन्ना कोणें ब शब्द म्हणून घेवंक नासलेले. आज तांकां कोणें तरी थापड मारता ते तांकां पिकासूंक कशें जालें आसतलें. आनी म्हणूनच तेंच्या मनार इतलो परिणाम जालो आनी ताका लागून हार्टाचेर हे येवन ते आमच्या मदीं आतां ना. आमचे सवेराचे ट्रस्ट, सवेरा असोसिएशन, सवेरा ट्रस्ट, म्हजी सगळी फॅमिली, आमचे हे मेंबर सगळे, तेंच्या सगळ्यांक वचून हांव तांकां श्रद्धांजली दिता आनी तेंच्या आत्म्यांक शांती लाभची अशें म्हणून मागता. तांकां आत्मान देवान तांकां खरेंच तेंच्या आत्म्यांक शांती लागचें आनी तेंच्या फॅमिलीक तेंच्या दुखान आमी सहभाग आसा अशें म्हणून